गोंय जें आसा तें म्हादयचेर डिपेंड आसा आनी बीइंग म्हादय इज अ बॅकबोन ऑफ गोवा वी शूड नॉट कॉम्प्रमायज एट एनी स्टेज. पूण सर आतां ते उलयता एमिक्लेबल सोल्युशन. हय श्रीपाद म्हटला पळय तसो. वी शूड नॉट कॉम्प्रमायज एट एनी स्टेज बिकॉज whatever is hearing going on is in final stage. So MGP just it should not compromise on anything. It should not, because it is a backbone of Goa. No, I mean the question is, let's see what they are going to do. There is no point, because there is an election going on in Karnataka. That's why they must have kept quiet. But they should be very frank with themselves. So then a tribunal set up kelalo. Talking out of the tribunal is the right form. It may be. No, it's not correct. When it is before the tribunal, then they can argue it before the tribunal. Sripad says that we'll like to know from him what he has suggestions, what kind of suggestions he has got. Everybody knows how this is a political stunt, political upmanship. When the matter is before a tribunal, it is sub judice, and we have to wait till the decision is coming from the tribunal. जेन्ना कोर्ट आसा तेन्ना आमी उलोवप न्हू कोणी तेणी उलोवप ना आमी उलोवप ना पूण कोर्ट आसा कोर्ट लेट कोर्ट डिसायड न्हू ट्रिब्युनलाची आसा ती थंय जावनी सटल जावनी कितें आसा तेंच्यानी ऑर्डर येतली पूण हे पयलू वाडटात पयलू तेणी वाटली उदक सगळें लोकांक दाखयलें पण इलेक्शनाक म्हण हे इलेक्शनाचे एक भाग म्हणून हो ट्रिब्युनलाचे आसतना कोण प्रायम मिनिस्टरान उलोवंक जायना आनीक पक्षाचे अध्यक्ष जे आसा शाहानी उलोवंक शकना. हें चुकीचें. हें सामकें चुकीचें. तांचो हेतू स्पश्ट जाता. जे ते कर्नाटकान उलयल्यात ते करून दाखयतले म्हणून खंयचेच गोंयचे लिडराकय बी तांकां क्रॉस क्वेश्चन करपाची हिम्मत जाली ना गोंयचे खातीर. म्हाका ह्या गोवा फॉरवर्डाकी प्रश्न करपाक जाय. तुमी जे मोठे तावान उलयताले, मोठे नेटान उलयताले, म्हादयच्या राखणे संबंधान उलयताले, ते आज कितें जालें? आदले आमदार सावळान खासदार श्रीपाद नायकाच्या तडजोडीच्या भाशेचेर खर टिका केली. एक्स CM आमचो पार्सेकर सुद्दां ताजेर उलयलो ना. आमचो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकरय ताजेर केन्नाच ताणें भाश्य केलें ना. आनी श्रीपाद नायक ह्या इश्यूचेर उलोवपाक कोण? तो गोंयचो MP काय कर्नाटकाचो MP? कितें? तेन्ना जो पर्यंत ते ट्रिब्युनला कडेन आसा तो पर्यंत कोणीच काय उलोवचें न्ही. कळ्ळें? तो पयलीं रिजल्ट येवनी मागीर कितें तें पळोवया. गोविंद गावडे म्हादय वटेन. कित्याक पयरूय म्हटलां आनी श्रीपादानूय म्हटलां दे कॅन बी सम एडजस्टमेंट ऑर समथींग इन द प्रेस कॉन्फरन्स. इफ तुमी म्हणटा सिंगल ड्रॉप फाल्यां समज तेणी कितें अंडरस्टँडिंगा करून इतलें देखून केलें जाल्यार तूं कितें करतलो? जेन्ना जर तरचो प्रश्न आसा त्या विचार श्रीपादान ऑलरेडी उलयला. हांव ऑलरेडी उलयलो न्ही. म्हाका स्टँड क्लियर आसा. सो एक देखून ड्रॉप केलो जाल्यार तूं तुका डिसिजन घेवपाक. डेफिनेटली आय एम गोइंग टू टेक. सरकाराक भिरांत आसा. दॅट हांव एकटो आसा. फ्रांसीस म्हणटा शाह इलेक्शन रॅलीक येवंक नासलो. हे बाकीचे राजकीय तुमचे समज प्रश्न स्टेट गव्हर्मेंटाचे ते उलोवपाक लागले. तो फक्त कार्यकर्ते मेळावो केल्लो. कार्यकर्त्यांक कितें लागता पळय ते उलयतालो. मग तांकां एनकरेज करपाक तांकां स्फूर्ती दिवपाक ही इलेक्शनाची स्पीच न्हू जावं बाकीची मिटिंगी सारकी मिटींग फक्त त्याला कार्यकर्ते मेळावो. सो तेजेर तो अवलंबून रावल्लो. ते फक्त तो विशय देखूच. जाल्यार विश्वजीत म्हणटा आयज ना फाल्यां तो उलयतलो. Which are going on. Madhav Tribunal and everything is going on. So let it go. Well seated here in power, and BJP will take everything forward. All your issues will be addressed from time to time. Just because Amit Shah ji came, he did not mention something. That's not important. He is going to come again, and we are also going to go there. We will always ensure that the Goa's interest is. Bureau report prudent.